दिखतय आम्ही कोकणी आसा थंय आम्ही कोकणी आसा थंय दिखतय आम्ही कोकणी आसा थंय आम्ही कोकणी आसा थंय एक ध्यास एक आस एक ध्यास एक आस कोकणी आमची मायभास कोकणी आमची मायभास एक ध्यास एक आस एक ध्यास एक आस कोकणी आमची मायभास कोकणी आमची मायभास आयज 20 ऑगस्ट कोंकणी राष्ट्रमान्यतायेचो दीस आनी आयज आमी हांगा सगळीं धेंपेचे विद्यार्थी हांगा जमल्यात. सो आयज कोंकणी भाशेक लागून आमी जमल्या. सो कोंकणी भाशा ही आमची राष्ट्रभाशा म्हणल्यार आमकां कोंकणीक लागून फुडें सरपाक जाय. कोंकणी फक्त आमची उलोवपाची भाशा न्ही जाल्यार ती विचाराची सुद्दां भाशा जाल्ली आसा. कोंकणी भाशेच्यान आमकां खुबशें ज्ञान प्राप्त जाल्लें आसा. कोंकणीक लागून आयज आमकां खूब कितें नवें कितें शिकपाक मेळटा कित्याक ती आमची मायभास जाल्ल्या कारणान आमचे जे पर्सनल सब्जेक्ट्स जे आसा तातूंतल्यान सुद्दां आमकां खूब कितें नवें शिकपाक मेळटा. आनी आयचो जो दीस आसा तो फक्त आमी उत्साहीन सेलिब्रेट करपाक जाय आनी कोंकणी भाशा ही आमची मुखार व्हरपाक जाय. कित्याक कोंकणी भाशा उरली जाल्यार आमचें गोंय उरतलें. कोंकणी केन्नाच आमकां फुकट मेळूंक ना. कोंकणी खातीर दर दिसा आमकां झगडचें पडलें. म्हणटकच हालीं तर कोंकणीक नांवरूपा करपी जायते जाण तयार जाले. तांकां सडेतोड उत्तर दिवपा खातीर की आमी जाणटे जाले म्हणून कोंकणी सोंपची ना. आमचे भुरग्यांची फौज आतां उबी रावतली आनी कोंकणी घेवन फुडें वतली. जो कोण कोंकणीच्या आड येतलो ताका आड घालपाची सक्त ह्या भुरग्यां कडेन आसा आनी ते दाखयतले. हें तुमकां दाखोवपा खातीर आमी आज ह्या भुरग्यां बरोबर हांगा आयिल्ले आसा. कोंकणी संविधानान पावली तरी सुद्दां तिका त्रास करपाचें लोकांनी थांबवंक ना. कांय 4 बोडकां आसात. मेजून केन्ना फोटोवान तुमकां सुद्दां खबर आसतलें 17 जाणूच दिसता. हांगा पळया कितले आसा ते. आज हे हांगा फक्त थोडे भुरगे आसात. अजून भुरगे येत आसात. अजून रोजरीचे येवपाचे आसात. ही नवी तरणाटी पिळगी हे भुरगे हे यूथ दाखोवन दितले की कोंकणी हीच गोंयची भास, कोंकणी हीच राजभास आनी कोंकणी आमच्या काळजांत सदांच आसतली. जे कोण कोंकणीच्या विरोधान उबे रावतले ते हांगा सोंपतले. कोंकणी वाडत वतली. जय कोंकणी, जय कोंकणी, कोंकणी मना मनात, कोंकणी मना मनात, कोंकणी मना मनात, कोंकणी संविधानात, कोंकणी मना मनात, कोंकणी संविधानात. हय जाल्ले. अजूनही किती डिफिकल्टी फेस करता तुका सांगता अजूनही आमचे भितरलेच कांय धुवंदाचे तोकल्यो वांकड्यो फिरतात. अजूनही फिरतात. गोंयाक राज्य स्टेटस मेळ्ळो कोंकणी खातीर. अजूनही राजभास म्हणून मराठीचो सहभाग करचो अशें मागतात. हें बरोबर न्ही. हें केन्नाच जावचें ना. कारण गोंयकाराक गोंयांत नोकरी मेळपाक जाय जाल्यार ताची भास कोंकणी आसूंक जाय. आड वर्णान सावंतवाडीचे भुरगे हांगासर येवपाक जायना आनी आमच्या भुरग्यां बरोबर कॉम्पीट करपाक जायना. कारण मराठी मागता ते ह्याच खातीर. हें आमकां पूर्णपणे खबर आसा. म्हणटकच कोंकणी हीच राजभास आनी कोंकणी हीच राजभास उरतली आनी कोंकणी हीच लोकभास उरतली. आमच्या भुरग्यांच्या भवितव्या आड येणाऱ्या खंयच्याच शक्ती आमी जिते आसा म्हणसर उबे रावंक दिवचे ना. उबे रावात, जागे जायत, उबे रावात. कोंकणी हीच तुमची मायभास आनी कोंकणी हीच तुमची आस दवरात. कारण तुमचो फुडार कोंकणीच्याच खांद्यावर उबे रावन जावपाचो आसा हे लक्षांत दवरात. 29 जुलय 1985 हो दीस कोंकणीच्या इतिहासांत एक टर्निंग पॉयंट थारलो. त्या दिसा सावड्ड्या एक बसका जाली आनी तातूंत कोंकणी प्रजेचो आवाज हाजो जल्म जालो ताचे पयलीं. आनी 29 तारखेक आमी पयलो मोर्चो व्हेलो कस्टम्स हावसा कडेन. तेन्ना विधानसभा चलताली. 555 दिसांचें आंदोलन करचें आमच्याच सरकारा आड आंदोलन करचें पडलें. कारण तेन्नाचे जे सत्तेर आशिल्ले लोक ते कोंकणीक मान्यताय दिनाशिल्ले, मान्यताय दिवपाक सोदिनाशिल्ले. जेन्ना राजीव गांधीन तकलेर बडी मारली तेन्ना तांचे पांय पासून सणसणले. 1987 4 फेब्रुवारीक कोंकणी राजभाशेचें बील पास जालें. आज अजूनय थोडे लोक कुसां काडटात. ती कुसां तेन्ना काडपाची. 87 सगळें सोंपलें आनी
तेन्ना 3 मागण्यो आशिल्ल्यो कोंकणी प्रजेच्या आवाजाच्यो. एक कोंकणी राजभास, दुसरी गोंयांक घटक राज आणि तिसरी कोंकणी राष्ट्रमान्यताय. 5 वर्सां तिश्टूचे पडले. 20 ऑगस्ट हो दीस संसदेचो निमाणो दीस आशिल्लो आणि त्या दिसा बिल पास जाता काय ना सगळ्यांक धाकधूक आशिल्ली. सगळे वचून आमचे म्हालगडे लोकसभेन बशिल्ले आणि शंकरराव चव्हाणान बिल मांडलें आणि एकमतान पास जालें. कोंकणी, मणिपुरी आणि नेपाळी ह्यो तिनूय भासो संविधानाच्या 8व्या परिशिश्टान गेल्यो. आमी मागीर आझाद मैदानार एक सुवाळो मनयलो. आज कितें जालां, आज उठ्ठा सुट्टा तो कोंकणी आड उलयता. एक लक्षात घेयात, कोंकणीची शक्त आमी जाणटे जाल्यार कोंकणीची शक्त म्हजे फाटल्यान आसा. ही सगळी कोंकणीची शक्त. ही इतलीच न्हय, उलो मारीत जाल्यार हजारांनी लोक धांवत येतले. पूण ताची आतां गरज ना, कारण कायद्यान कोंकणी राजभास आणि राष्ट्रभास. राष्ट्रभास हिंदी बिंदी अशी एक समजू नाका. 24 राष्ट्रभासो आसात. कोंकणी ही 15वी, 15, 16, 17 आणि मागीर आनी भासो तातूंत आस्पावीत जाल्यो आणि आज 24 भासो संविधानात आसात. बाकीच्यो ल्हान बारीक सारीक गांवांनी आसतल्यो भासो, पूण ह्यो हांकां राष्ट्रमान्यताय मेळ्ळ्या आणि कोंकणीक आतां कोणूच फाटीं ओडूंक शकचो ना. कोणाक तितली कापाजदाद ना. केल्लें जाल्यार तेन्नाच 87. आतां न्हय. आतां कोंकणी आनी कोंकणी. कोंकणी राष्ट्रमान्यताय दीस. हांव समेस्तान कोंकणी राष्ट्रमान्यताय दिसाची परबी दिता. गोवा कोंकणी अकादमी हांच्या उल्याक साथ दिवंक आमी आयची कार्यावळ हांगा आयोजीत केल्ली आसा. एक आमी आतां प्रभात फेरी काडिल्ली आसा. देंपे कला आनी विज्ञान महाविद्यालय मिरामार पणजी, तशेंच कोंकणी लेखक संघ आणि उक्ते मळब हाचे वांगडी सगळे हांगा हजर आसात. आणि तशेंच रोजरी उच्च माध्यमीक विद्यालयाची विद्यार्थी आमकां रोखडीच हांगा जोडपाची आसा. तर आयच्या दिसा जो आमचो राष्ट्रमान्यताय दीस आसा 20 ऑगस्ट 1992, हो दीस एक इतिहासीक घडणूक आशिल्ली. ही आमची कोंकणी चळवळ जी आशिल्ली, जी कोंकणी प्रजेचो आवाज 1985 ते 1987 अशे 555 दिसाची ही चळवळ. तातूंत कोंकणी प्रजेचो आवाज हाचे जे पुंडलीक नारायण नायक निमंत्रक आशिल्ले, तांचे खातीर आमकां हो दीस पळोवपाक मेळ्ळो. आमचे कितलेशेच कोंकणी फुडारी आनी हांच्या खातीर आमकां हो आयचो दीस पळोवपाक मेळिल्लो आसा. आनी हांव सगळ्या लागीं मागता की हो दीस असोच दर दिसा जे आमचे कोंकणी भाशेचेर जे संकटां येत आसात ती पयस वचूं आनी पयस वचपा खातीर आमची युवा फौज जी आसा ती एकठांय जाल्ली आसा. आनी हो आमचो एकचार असोच उरतलो. आनी जे कोंकणीच्या आड वावुरतात तांकां आड घालपा खातीर आमची युवा फौज तयार जाल्ली आसा. तर हांव परत एकदां सांगता की कोंकणी भास मना मनाक, कोंकणी भास संविधानाक.